आपल्या दरेका व्हिडिओंतल्यान सरकाराक जायते फावट प्रश्न विचारपी समाज वावुरपी शंकर पोळजीचो नवो व्हिडिओ मुखार आयला. वास्को सडा वाठारांतल्या पुलीस क्वॉर्टर्साची जाल्ली अवतिका ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तांणी उक्ताडार हाडल्या. फाटलीं कांय वर्सां पुलीस क्वॉर्टर्स इमारतीची दुरुस्ती जावंक ना. ताका लागून इमारतीच्या वण्टीच्यो वेऱ्यो गेल्यात. ते खातीर लोकांनी भियोन ह्या क्वॉर्टर्सान रावचें सोडून दिलें. देखून ह्या क्वॉर्टर्साची दुरुस्ती करची अशी मागणी समाज वावुरपी शंकर पोळजीन केल्या. आमी हेडलायन सडा बोगद्याचेर आसा आनी हे जे पळयतात हे तुमी सगळे सरावंडींग म्हाज्या पुलीस क्वॉर्टर्स. हे पुलीस क्वॉर्टर्स आयज सगळे भूत बंगला जाल्लेले आहा, सारके भुताटकी खंय जाल्लेली आहा. स्लॅब कोसळ्ळेल्या परिस्थितीन कितें सगळे बुशीज वाडलेले आहा आनी हे क्वॉर्टर्स न्हू पीडब्ल्यूडी जर मेंटेन केलेले सपोज न्हू जाल्यार परत आतां तांकां रिपेर बीन करपाची गरज नासलेली. आयज हे क्वॉर्टर्स मोडून उडोवपाच्या परिस्थितीन आहा, हे रिपेर जावंक शकना आनी हेतूंतले खुबशे कोणी दारांचे कासलेटी मागीर नळ बीन सगळे लोक चोरून व्हरता. कित्याक अशे खूब केसीस जाले आनी सड्याचेर अशे 2-3 ठिकाणां आहा ज्या जाग्यार पीडब्ल्यूडीचे क्वॉर्टर्स आहात न्हू, कितें जेतून लोक रावताले तेंच्यांनी भियोनूच हे क्वॉर्टर्स सोडले. कित्याक सांग, स्लॅब कोसळात नाल्यार आनी कितें प्रॉब्लम जायत हेच्या पयलीं एकदां स्लॅब कोसळलो. आतां 6 ते 7 पुलिसांचे फॅमिली रावता हांगासर, तेंकां सुद्दां भंय आहा, तेंकां सुद्दां भंय आहा कित्याक खंयच्या टायमार कितें जाय तें सांगूंक जायना. सो सरकारान आनी पीडब्ल्यूडीन इनिशिएटीव घेवपाक जायो की जे बरे क्वॉर्टर्स आहात न्हू ते बरे पद्दतीन रिपेर करा आनी जे पिड्ड्यार आहात सारके जे स्लॅब कोसळ्ळे आनी अशे सरये बिरये बीन जे भायर सरले जे रिपेर जावकूच शकना ते तेंच्यांनी डेमोलिश करून परत नये बांदपाचे. आनी खुबशे हे गव्हर्मेंट सर्वंट आहात जे वेटिंगान आहात तेंकां क्वॉर्टर्स मेळटले म्हणून. आयज ते हे गव्हर्मेंट सर्वंट 7,500 ते 8,000 हेंकां पे करता. म्हाका जाल्यार हे 1,000 सुद्दां वत दिसना. ओके, सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता हे सगळे जे मॅस सगळे क्रिएट केला न्हू तुमी, कितें आमचो टॅक्साचो पयसो तो आनी हांगासर नाका जाल्ले कोण हांगासर सिगरेटी ओडूंक येता, सोरो पिवंक येता, कितें गार्बेज उडयता लिटरली हांगासर. सो हांव मागता सरकारा कडेन की तुमी हेचेर एक्शन घेवपाचें आनी जाता तितले बेगीन हे रिपेर करून डेमोलिश करून नाल्यार नये बिल्डिंगे बांदून तांकां दिवपाचे, जेणे करून आमचे गव्हर्मेंट स्टाफ सुखान रावतले सारके.